ह्या होमखणात ते पुनवेच्या पांचवेचो जाता आनी आमी हे त्या पयलीं आमी पुनवेच्यान आमी प्रॉमिस करता नाच घेवपाक भोवळे कडेन म्हणून वयता आनी मागीर घरान आमी ढोल ताशे घेवन वयता आनी सगळ्या घरांनी आमी वयता आनी लोकांच्या घरांनी नाचता आनी आमचो शिगम्याचो मजा आमी मनयता आनी आमचे पांचवेचो होमखण जाता ते दिसा आमी कित्याक अशें होमखण जाता की आमी सगळे लोक त्या हितूनच धांवूंक शकता होमखणांतून आनी होमखणांतून धांवता आसतना ताका जात लागना पात लागना कांय लागना चिकन घालून जावं मटण घालून जावं कांयच प्रॉब्लम ना अशें तें होमखण आनी आतां आमचो हो आमचो एक आहा गंगाधर हो सामको जो पळय स्थळा बद्दल जावं ताका आमच्या ह्यो म्हणपा बद्दल ज्यो पळय जाली ह्या आनी त्या आदी जाणट्यांनी पळय आमच्या घडोवन हाडलेल्यो हो आमचो जल्मी वासू मयेकर हेच्या पुर्वजांचे एका एक जल्मी मेळोन एका प्रदान जाल्ले एका पुर्वजांनी करून दवरला की चलो भुरगो जालो तो 2 म्हयन्याचो तुका 6 म्हयन्याचो शिकले चलो भुरगो म्हणजे ताका श्रीफळ दिवचें पडटा प्रत्येकाक श्रीफळ दिलें म्हणटकूच चुरली आसा हांगा व्हडलें करता आनी तो नाल एकार एक मारूंक जाय एकार एक मारलो म्हणटकूच ताका उदीक ह्या हितून स्थळान पडपाक जाय आनी ते प्रसाद म्हणून एक गोळ्याची व्हरपाचें आनी अर्दो पीस आमकां दिवपाचो अर्दे पीस आमकां दिवपाचें तें जालें म्हणटकूच आमी सकाळीं देवाक नैवेद्य म्हणून आसता तो जल्मी हांगा सुद्दां हाडटा तो नैवेद्य आसा शीत दाळ पणसाचो चारकुटो पुरयो आनी खीर इतलें आमकां देवाक दाखोवचें पडटा तो आमचो जल्मी दाखयता अशें जाल्यार आमी अशे कितले उमेदीचे हौशी कलाकार आहा पळय तितले ते प्रसाद घेवपाक रावता तो करता म्हणसर आमकां सकाळीं 6 जाता 5:30 ते 6 जाता आनी तेच्या पयलो हांगा अवसार येता हांगा जल्मी घराणे घालता दाड मचेनाट हे म्हणून तेणी नांवां घेता खूब जाणां देवाची नांवां घेता आनी एक 500 मोड येता ते पयले भाशेन कुडी येताले हो पळय ते तांच्या घराण्यांत हावस जाला त्या हावसांचेर तेंच्यानी कुडी येता कुडी येता मागीर जल्मी काडटा हो मोड काडटा आनी जल्म्याच्या हातीन हात दिता बऱ्यांचो गुडयेचो काडून हात दिलो म्हणटकूच जल्मी पुढं पयलो धांवता बोला पुंडलीक वरदेव हरी विठ्ठल तितून अग्निकुंडलाचेर आमी सगळे वयता आनी असो भेदभाव असो कांय ना तूं सकाळीच रावूंक जाय हेंच करूंक जाय अशें ना प्रत्येक जाण आपल्या मनाचो भाव दवरून अग्निकुंडाचेर कोणाकूय वचपाक ध्यान दिता.